सहकारान स्मशानभूमीच्या फाउंडेशन स्टोन सेरेमनी हाजिर आसा। आमच्या मदीं आज आसा आमचे सालिगांवचे तशेंच GTDCचे चेअरपर्सन तशेंच आमचे सालिगांवचे आमदार श्री केदार नायक, तशेंच आमचे आदले झेडपी संदीप बांदोडकर बाई, तशेंच आमचे आतांचे प्रेझेंट झेडपी रेश्मा बांदोडकर, आमचे पंचायतीचे सरपंच मिनोलेट लोपेस, तशेंच बाकीचे हेर पंचायत मेंबर, एक्स पंचायत मेंबर आनी आमच्या स्मशानभूमीची कमिटी। सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या केदार बाई, आमचे संदीप बाई आनी आमची रेश्मा बांदोडकर हांच्या फुडारपणा खाली आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशेंच हांगा सांगोळडा गांवांत खूब उदरगतीची अशी कामां जाल्लीं आसा। जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटा तेन्ना आमी केदार बाईक फोन करता तेन्ना ते एक फोनार आमकां हय चल तुमचें कितें काम आसा तें आपूण करून दिता अशें सदांच तेंचो आमकां आन्सर आसता। आनी जशें की आमचे रोड ड्रेनेजीस ज्यो आसल्यो तितल्यो जी जी गरज आसली आमकां ती आमी जेन्ना तेंच्या फुड्यान मांडली तेंच्यांनी आमकां तेन्ना आदार दिलो आनी आमची कामां करून दिल्लीं आसा। सांगपाचें म्हणल्यार ही स्मशानभूमी आतां कितलीं वर्सां जालीं सांगोळडान ही स्मशानभूमी आसा, पण जश्यो गरजेच्यो ज्यो आमकां गरजो हांगा गजाली जाय आसल्यो जश्यो की एक शेड, मागीर आमकां ती लाकडां दवरपाची सोयी सुविधा हांगा जितल्यो कितें जाय त्यो हांगा कांयच नासल्यो। जेन्ना आमी हो प्रस्ताव आमच्या आमदारांक फुडल्यान मांडलो तेन्ना तेंच्यांनी इमिडिएटली एक इन्स्पेक्शन काडलें, तेंच्यांनी हांगा येवन इन्स्पेक्ट केली सायट आनी आमकां आश्वासन दिलें की आपल्या कडेन जितल्या बेगीन हें काम जातलें तितल्या बेगीन आपूण तुमकां हें काम करून दिता म्हणून। आनी सांगपाचें म्हणल्यार तेंच्यांनी खरेंच बेगोबेग फॉलोअप केलें आनी आज आमी हो फाउंडेशन स्टोन घालपाची सेरेमनी आज हांगा घडोवन हाडलेली आसा। म्हणून हांव चडान चड तेंचे देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच जितली सालिगांवान कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां आसा, आमच्या सांगोळडान कामां आसा ती तांच्या हातभारान बरी चडान चड बरी अशी खूब अशी कामां जावची इतलेंच मागता आनी तांकां चडान चड धन्यवाद म्हणटा। देव बरें करूं। आयज आमी वेलकम करता आमचे सर केदार नायक आर सालिगांव MLA एज वेल एज GTDC चेअरमॅन, आमचे प्रेझेंट जिल्हा पंचायत मेंबर मॅम रेश्मा बांदोडकर, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर सर संदीप बांदोडकर, आमचे सेक्रेटरी सर पंचायतीचे सर जितेंद्र नायक, आमचे पंचायत मेंबर्स, तशेंच आमचे क्रेमेटोरियमाचे प्रेसिडेंट निलकंठ नायक आनी वायस प्रेसिडेंट उदय कांदोळकर आनी म्हणजे गांवचे लोकांनी तुमकां मिडियाक वेलकम करता। हे आमचे क्रेमेटोरियमाचे रेनोवेशन रिस्टोरेशन वॉज अ लॉंग पेंडींग वर्क। आमचे कितले आमदार येवन गेले बट इट वॉज ऑलवेज फॉल्स प्रॉमिसीस, बट आमचे केदार सरान रोखडेंच आमचे आयकलें आनी ही नेवर गिव्स अस अ नेगेटीव आन्सर, ऑलवेज अ पॉझिटीव आन्सर विथ अ स्मायलिंग फेस एंड तो आमची कामांय पुरी करता, तो प्रॉमिसीस ही फुलफिल्स हीज प्रॉमिसीस। सो जावं ते आमचे अंडर कन्स्ट्रक्शन पंचायत घर, द हॉट मिक्सिंग ऑफ द रोड्स, जावं ते रिटेनिंग वॉल्स नाला, रिटेनिंग वॉल्स ऑफ नालाज, द पेवर्स, कितेंय जावं एंड रिसंटली इनॉग्रेटेड हाय बीम्स विच वर नॉट ओनली ऑन द ग्राउंड बट ऑल्सो ऑन द मेन जंक्शन्स ऑफ सांगोळडा। So thank you sir for everything. Thank you for looking on our small सांगोळडा, आमच्या धाकटुल्या सांगोळडाचेर आमची नदर घातली म्हणून थँक्यू व्हेरी मच। आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदारबाई नायक, तशेंच सांगोड्डेचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच आनी पंच मेंबर आनी आमचे ग्रामस्थळ हांगा जमिल्ले आसा। आयज हे आमी शमशानभूमीन आसा की हांगल्ली तेंचे लॉंग पेंडींग काम आशिल्ले आयज आमच्या केदारबाईच्या हातीनसून आमचे आयज शमशानभूमीचे नाल फोडून इनॉग्रेशन केल्लें आसा की तेंची कामाची हांगा शेड जावपाची आसा। तशेंच तांकां लाकडां दवरपाक हांगा रूम नासलो आनी कितें सरावंडींग कितें कामां आसा ती आमच्या बाईच्या हातीनसून कामां जातली। हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा बाई की सगळ्या कामांनी आमचो बाई डेवलपमेंटान खूब फुडें आसा आनी अशीच आमी देवा कडेन मागुया की आमची इल्लें सांगना नमस्कार। हांवें पयर प्रॉमीस केला तशें सोमारा इवनींग आयज सांगोळडा स्मशानभूमी हेजे फाउंडेशन स्टोन घालतले म्हणून ते आयज आमी हांगा घातलेले आसा। आनी ह्या एका आमच्या मदीं आमची जिल्हा पंचायत नॉर्थ गोवा अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर, सांगोळडा सरपंच मिनोलेट लोपेस, पंचायत मेंबर अवी, जेलिशा, विल्मा, नीता कांदोळकर, तशेंच एक्स सरपंच आनी ह्या स्मशानभूमीचे अध्यक्ष निलकंठ नायक आनी वायस प्रेसिडेंट आमचे उदय, सगळे हांगचे ग्रामस्थ कमिटी मेंबर्स सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा पयलीं की सगळे एक उलो मारल्यान सगळे आयज हांगा
हाजीर जाले म्हणून एक लॉंग पेंडींग तेंचो डिमांड आशिल्लो. हेच्या पयलीं तेंच्यांनी वेरियस डिपार्टमेंटांतल्यान ट्राय केल्ली करपाक पंचायतीन, आनी हांव तेन्नाय तांकां सांगतालो की म्हाज्या हातांनी हांव बेगींतल्या बेगीन आमी करून काडया म्हणून. सो फायनली तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलें की आमी रेनोवेशन करुया. हांगा ज्यो गरजेच्यो कामां आसा लायक शेड जाय, कित्याक फायरवूड स्टोर करपाक लागून शेड लागताली, बसपाक लागून तांकां सोंपें सारकें नाशिल्लें. आमचें सारणां म्हणटा ती हेजी सारकी नाशिल्ली, ते पोल्स सारके नाशिल्ले, तेजी शेड सारकी नाशिल्ली, कंपाउंड वॉल सारकें नाशिल्लें. सो तेंच्यांनी जो रिक्वेस्ट, तेंच्यांनी जो डिमांड म्हाजे कडेन हें केल्लो तो बेगींतल्या बेगीन प्रोसेस करून आमी आयज हेजें फावंडेशन स्टोन घातलेलें आसा. आनी एक सांगला तशी प्रॉमिसीस, पंचायत घर आसूं जावं स्मशान भुमी आसूं, आमी सगळ्यो प्रॉमीस केलेल्यो हे एक करून आमी सगळे पुराय करीत आसा. ही म्हाका दिसता फुडल्या 2 म्हयन्याच्या भितर हें कंप्लीट जातलें. हें काम जवळ जवळ 35 लाख रुपयाचें आसा आनी म्हाका खरेंच खुशी भोगता, कित्याक एक लॉंग पेंडींग डिमांड आनी एक मनीस म्हाजे कडेन फॉलो करताले. दया मांद्रेकर म्हाजे कडेन फॉलो करताले, मागीर आमचे रमेश आसा ते म्हाजे कडेन फॉलो करताले, पंचायत कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन फॉलो करताले, आमचे हेजी कमिटी मेंबर्स सगळे म्हाजे कडेन फॉलो करताले स्मशान भुमीचे. सो आयज आमी हे फायनली काम हांगा फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. बेगींतल्या बेगीन हेजें काम सुरवात करून बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करपाचें आमचो उद्देश आसा. आनी आमी कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगला की हे बेगींतल्या बेगीन काम कंप्लीट जावनी म्हणून. हांव म्हजी जिल्हा पंचायत मेंबर, आतांची जिल्हा पंचायत मेंबर आनी अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर आनी पयलींचे म्हाजे मित्र एक्स ZP मेंबर संदीप भाई, म्हणजे खुबशीं अशीं कामां आमी घेतलेलीं आसा विथ द हेल्प ऑफ आमची सांगोळडा पंचायत आसूं, हेर उरलेल्यो 5 पंचायती आसूं. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट लोकांच्या आशिर्वादान जी कामां जे डिमांड तेंच्यांनी दिल्या ती आमी फुलफील केल्या. एक टीम वर्क म्हणून आमी काम करता आनी टीम वर्क म्हणून काम करून फुडें वता आसतना ह्यो गरजेच्यो ज्यो गजाली आसता कामाक लागून त्यो लायनीन आमी कंप्लीट केल्ले आयज म्हणजे सुरवात केलेली आसा. बेगींतल्या बेगीन कंप्लीटूय करतले. फुडें वचून जी कामां इनकम्प्लीट उरल्या, जेलिशान सांगलां तशें ही सगळीं कामां तेंच्यांनी फुडलो रिक्वेस्ट डिमांड आसा ही सुद्दां जी कामां उरल्या ही बेगींतल्या बेगीन टीम वर्क करून लोकांच्या आशिर्वादान ती आमी कंप्लीट करतले. आनी तुमी सगळे प्रेस भावयला तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी एकदां हांव तुमकां आश्वासन दिता की जी प्रॉमिसीस उरल्या सुद्दां आमी केल्ल्यो ह्यो सगळ्यो आमची टीम जी आसा ही सामकी सक्षम आसा आनी आमची टीम केल्लेली सगळीं कामां जी आसा ही पुराय करतले. सगळ्यांक देव बरें करूं.